मगळ भाव बनिनो आमचे दोळे आमी दांपिया संतोषान आणि उल्हासान सोमियाच्या टेंपलाक आमी ताचे हजीरपण बघूंक हांगा पावल्या. ताणें आमच्या जिवितांत केल्ल्या सरुपकार आमी नियाळ्या आनी आमचें सर्वस्व ताका समर्पण हे मिसाचें बलिदान आमी प्रारंभ करया. बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमो आणि पवित्रात्म सो एक पण तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो. मोगाळ भाऊ भयणीनो आम्ही देवाची भुरगी आणि देवाच्या राजाचे हक्कदारा आणि देवाची राजाची हक्कदारा म्हणताना थंय एक जबाबदारी आसा आणि देवाची भुरगीं म्हणटानाय आमकां थंय एक जबाबदारी आसा. जायते पटी ही हक्क ही जबाबदारी पाळोवंक आमी चुकल्या. जावं पुरो आमच्या नेणारपणान जावं पुरो गोत्त आसून आमी सम्याची दिदिल्ली जबाबदारी पाळोवंक चुकल्या. मिसाचें बलिदान आमी प्रारंभ केलें आणि त्या सोमियाक मानत असले जिणी आमचे जावच्या खातीर आमची पदकाची आम्ही उडास दवरया. आणि सांगता मुनिया हांव पदकी सरपदेदारा देवा आणि तुमकां बरीनो म्हजो गुनिया हांव सरण सांगता मनांत चिंतून तनांत सरण वायट आदरण आणि बरे सरण हांवें जायती पदकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो ओड अपराध ह्या पासो बगेन सदां समकार मरिये सगळ्या देवदूता आनी भक्तां आनी तुमकां भोवनीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागी विनती करून प्रार्थना मागता. सरपदेदार देव आमची काकलूत करू आनी आमची पदकां बोगसून आमकां सस्नाच्या सुखाक पावो. सर्वेस्परा आमच्या बापा तूं सामसो बरवस आनी आमचें बळ आमी इतली असक्त की तुजे विणे आमच्यान कांयच करूंक नजो. सगळ्या काळजान आनी सकर्ण्यांनी तुज्यो आज्ञा पळोवंक सदां सामकान तुजो आदार दी हे आमी विनंती करून मागता. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीन तो करो देव तुज्या सवें पोयतात्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना. सिराकाच्या पुस्तकांतले वासाप.
तेदना एलिया प्रवादी उजा सारको उठलो ताचे उतर सुडी सारके जळले ताणें तांचेर दुकोळ हाडलो आनी आपले उर्बेन ताणें तांची संख्या उणी केली सरस्पराच्या उतरान ताणें मळब दंपलें आनी तीन फावटी उजोई सकला हाडयलो एलिया तुज्या अजापांनी तूं कितलो महिमेवंत आपूण तुजे सारको म्हणून कोणाच्यान बडाय करूंक जायत महोन्नताच्या उतरान तुवें एका मेल्ल्या मनशाक मरणांतलो आनी पाताळांतलो उठयलोय तुवें रायांक नासाक पावयलें आनी अधिकाऱ्यांक तांचे काठी वयले सकला गले सिनाय पर्वतार तुवें दोशारोप आयकलोय आनी होरेब पर्वतार शिक्षेची फर्मणा फारीकपण घेवंक तुवें रायांक आनी तुजो जागो घेवंक प्रवाद्यांक माखलें उज्याच्या भोवऱ्यान आनी उज्याच्या गोड्यांनी ओडलेल्या गाडयेन तुका वयर उबारून वेलो देवाचो क्रोध जळच्या आदींच शांत करूंक बापायची काळजां आपल्या भुरग्या वाटेन ओडूंक आनी जाकोबाच्यो कुळयो पुनर्स्थापीत करूंक नेमलेल्या काळार आयतो आसूंक तुका निर्मिला म्हूण बरयलेलें आसा जाणी तुका पळयलां आनी जी मोगान मेल्यांत ती सुभागी कित्याक आमकांय खरेंच जिवीत मेळटलें एलियाक एका भोवऱ्यान लिपयलो आनी एलिशा ताच्या अथम्यान भरलो सगळ्या ताच्या जिवितांत खंयच्याय अधिपतीक तो भियोंक ना आनी कोणाच्यानच ताका दमावंक जावंक ना ताका कांयच कठीण म्हूण नातलें आनी मरणांत लेगून ताच्या कुडीन प्रवाद केलो आपल्या जिवितांत ताणें विस्मिता केली आनी मरणांत ताच्यो करण्यो विचित्र जाल्यो इतलें सगळें घडलें तरी लोकान प्राजीत केलें ना वा आपल्या पातकांक पाठ केली ना देखून तांकां तांच्या देशांतली निर्वासीत केली आनी सगळ्या संवसारार तांकां शिंपटायली देवाचें उतर हें राजवट चलयता आखे पृथ्वी तो राजवट चलयता राजवट चलयता आखे पृथ्वी तो राजवट चलयता सगळ्यांनी पृथ्वी उस वाडयता संसार सगळो बियां तरतरता मोळक तो निधी वन म्हूण सांगता राष्ट्रा सर्मय माताची राजवट चलयता आखे पृथ्वी तो राजवट चलयता राजवट चलयता आखे पृथ्वी तो
राजवट सलयता सुरवेस पोरते राजवट सलयता आके पृथ्वी तो राजवट सलयता सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो माते वा परमाने जेजु ख्रिस्ताची शुभ वार्त महिमा तुका येसोम्या त्या वेळी जेजु आपल्या शिष्यांक म्हणालो तुम्ही मागताना अनभावार्थ्या बरी जायते बडबड नाकात येदिस्ट म्हणून मागणी केल्यार देव ते आयकतलो म्हूण ते चिंतात तुम्ही तांचे बरी करिनाकात कित्याक आपणा लागी मागच्या आदीच खंयच्या वस्तूची तुमकां गरज आसा ते तुमचो बाब जाणा तर तुम्ही अशें मागा आमच्या बापा सर्गींच्या जशें सर्गी तशें भुमी पवित्र जावं तुजें नांव तुजे राज येव तुजी खुशी जाव आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी जशें आमचे चुकलेल्यांक आमी बक्षितांव तशी आमची पातकां बक्षी आमकां ताळण्याक वरिनाका आनी खोट्यांत धावन आमकां राख जर तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात तर तुमचो सर्गीचो बापूय तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षितलो पूण हेरांक तुमी बक्षिनात तुमचो बापूय तुमकां तुमचे गुन्यांव बक्षूंचो ना देवाचे उतर हे वाकनी तुका ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्ताय मोगाळ भावा भयणीनो भुरग्यांनो आनी युवासनानो कोणे सर आमच्या बापा मागणे म्हणा हात वयर घाला कोणे बरं आमच्या बापा सकटणी म्हणांगी कोणे बरं आमच्या बापा मागणे मागला हात वयर घाला चारत हात आसात हांवें विचारलें पयलें कोणे बरं आमच्या बापा मागणे म्हणा सगळें हात वयर घाले कोणे बरो आमच्या बापा मागला म्हळ्यार हात वयर येणार कित्याक आं कित्याक आं सकडी मागतात आज कित्याक वयर येवणार जेजू ख्रिस्ताय मोगाळ भाव भयणीनो गिमांत रजेच्या टायमार जायते ट्रॅव्हल एजन्सी आसात वयगेनी जायते ट्रॅव्हल एजन्सी आसात आनी तांचे नवे नवे पॅकेज येतात कळ्ळें बरो पॅकेज येतात आं ऑफर येता कळ्ळें बरो येतात बाय वन गेट वन खंयचे ते ट्रॅव्हल आले एरोप्लेन न्ही सारले आं कळ्ळें टूर वय खंयचे पुरा यात्रीक पळय न्हू मागीर आं इज्रायल यात्रीक पयणत न्ही दुसरें हय ताचे उपरांत काजार जाल्ली नवींत काजार जाल्ली आनी म्हूण पॅकेज वय गे न्ही भुरग्यांक हय सायड सिंग समर पॅकेज वय गे न्ही आनी त्या पॅकेजांत सर संगती आसात वय गे न्ही खाले बरो आसा तांतूं जेवण आसा ब्रेकफास्टूय आसा जेवण म्हणटना पुरे आयले आं धावूंक आसा रावूंक आसा भोवूंक आसा सायट सिईंग आसा पूर आसा न्ही गे सर संगती त्या थोड्या दिसांनी म्हणजे एक 10 या 15 दिसांनी सर संगती एकांत घाल्यात वय गे न्ही ताका पॅकेज म्हणटात वय गे न्ही आज एकलो आमचो ट्रॅव्हल एजन्सी आसा कोण तो जेजू वय ताणें एक पॅकेज हाडल्या खंयची आमच्या बापा म्हणलें मागणें त्या आमच्या बापा मागण्यांत पुराय आसा आमच्या सल्वासांक जाय आसलें आसा आमच्या
सद्या जिविता जाय जावचें आसा, ह्या आमच्या संबंधाक जावचें आसा. आनी ती आमच्या बापा म्हणल्या पॅकेजींत कितें ना, पुराय आसा. देवाचे ते उपदेश तांतू आसात. देवा कडेन आमी कशें उलयचें म्हणलें तांतू आसा. आमचो हावभाव, आमचो मनोभाव आमच्या पेल्या तें देवा थंय कशें आसचें म्हणलें आसा. त्या पसून आमकां तुमकां हांवें सवाल केलें, कोणें पुरा आमच्या बापा मागणें म्हणलां आनी कोणें पुरा आमच्या बापा मागणें मागलां. मागच्याक आनी मुनच्याक जायतो फरक आसा, दीस आनी रातीचो फरक आसा. वैगिनी वैगिनी जेवना न्ही तुमी वैगिनी? आं अशें शेळें ना, पावस भायर येता भितर येना. ओके, त्या पसून मागच्याक आनी मुनच्याक जायतो फरक आसा. हे आमच्या बापांत कितें पुरो आसा? वय पुराय आसा. हे आमी पयलें आमच्या बापा मागणें म्हणलें दोन भाग आमी करया. पयले भाग देवाक ओगळाप दिवचें, देवाक ओगळाप दिवचें. कित्याक आमी देवाक ओगळाप दिवचें? पयत पुस्तक कितें म्हणटा, सगळ्या तुज्या खालसान, सगळ्या तुज्या सक्तेन, सगळ्या तुज्या मोनान आनी बोळान सर्वेस्पर तुज्या देवाक तूं मान कर. आनी उगडापण ग्रंथांत आमकां आयकूंक मेळटा त्या सर्गीर आसा राष्ट्रे एकत मागणें, सोमी देवा बापाचें, पुताचें आनी पयतात्म्याचें ओगळाप. त्या पसून जेजू क्रिस्त जानवायचो मेस्त्री म्हणटा कितें, देवा बापाक ओगळाप दी. आनी दुसऱ्या भागांत कितें आसा, जे कितें आमचे विनवणी आसात, आमच्यो गरजो आसात, देवाचो पूत जावन बापा लागीं मागचें जावन आसा. हे दोन भाग आमी आमच्या बापा म्हणल्या मागण्यांत आमी करयेत. आनी जेन्ना आमी अरियेकली इगर्ज घेतना कितें करता, तिंबेर पडटा वैगिनी, संतकुसाची कूर काडटा, उपरांत खालें म्हणटा आं हांव पदकी म्हणटा. आमच्या बापा देवाक ओगळाप दिता गे आमी, या देवाक आमची एक व्हडली लिस्ट दिता, सामानाची लिस्ट कशें दिता तशें दिता गे. त्या पसून तूं जेजू क्रिस्त म्हणटा जेन्ना तूं देव टेंपलाक या खंय आसा देवा कडेन मागताय, पयलें मागणें तुजें जायचें देवा बापाक म्हायमा दिवचें. आनी त्या पसून जेजू क्रिस्त म्हणटा ज्या मापान तूं म्हाका ओगळाप दिताय त्याच मापान हांव तुका त्या बापाच्या मुखार ओगळाप दिता. ही जावन आसा पवित्र पुस्तकाची उतरां म्हजी न्ही. आनी कित्याक आमी देवाचें ताच्या रक्तान ताणें आमकां मागलां आनी मोलाक घेतलां. त्या पसून आमचें पयलें मागणें जायचें देवा बापाक ओगळाप दिवचें, सगळ्या म्हज्या काळजान, सगळ्या म्हज्या सक्तीन, सगळ्या म्हज्या बोळान ह्या सक्तीन कितें जावं. त्या पसून जेन्ना आमी इगर्ज घेतना आमी आमचें मागणें जायचें आमचो समोसो व्हडलो न्ही, आमचो देव व्हडलो जायचें. जेन्ना आमचो देव व्हडलो जाता आमचो समोसो धाकटो जाता, आनी जेन्ना आमचो समोसो व्हडलो जाता आमचो देव धाकटो जाता. त्या पसून आमी ओगळाप दिवचें. मोगळ भाऊ भयणीनो, दुसरें ह्या आमच्या बाबा मागण्यांत आमचें सगळें जिवीत आटापून आसा. ताकाच म्हणलें हांवें एक कॉम्पॅक्ट पॅकेज, आमी सगळें आटापून आसा. आनी हें आमचें भाग क्रिस्तांव जाल्यार आमचें भाग, आमच्या मेस्त्रीन आमकां शिकयलें भाग, आमचें सगळें जिवीत आसा. कितें आसा, आमी कितें पयलें केलां, आमचें पयलें जिवीत आमी वळखून घेता, आमी सुखीदार, आमी पातकी म्हूण वळखून घेता आनी ताका बॉक्सांनी मेळटा. हें आमचें पयलें जिवीत, आमी कितें पयलें केलां, पास्ट लायफ हें तांतू आसा. आमचें प्रेजेंट लायफ बी तांतू आटापून आसा. आमच्या सालत्या जिविता कितें जाय, अत्मी काण जावन एवकरिस्त आमकां आसा आनी कुडीचें काण जावन आमी आमचो दिसपट ग्रास आमी मागता. आमच्या सालत्या जिणेक आमी जाय आसलें थंय आसा. आनी मुखार कितें, फुडलें जिविता कितें आसा थंय आसा. आमकां ताळणेंत सांपोड नाका आनी निवार म्हूण आमी मागता. हें आमच्या फुडल्या जिविता, जर तर जेजू क्रिस्ताची देवा बापाची भुरगीं जाय तर आमच्या फुडल्या जिविता कितें जाय तें आमच्या बापान मागणें जाता. ताका म्हणलें हांवें आमच्या बापा म्हणलें मागणें एक कॉम्पॅक्ट एक पॅकेज जावन आसा. सालवां सावन मेलच्या खातीर जेजू क्रिस्तान दिल्लें एक पॅकेज जावन आसा. उपरांत कितें आसा, थंय पवित्र त्रिंदद थंय आसा. पवित्र त्रिंदद तें आमच्या बापा म्हणल्या मागण्यांत आसा. त्या पसून म्हाका हें आमच्या बापा मागणें नियाळ करता आसतना ह्या फुडें कित्याक जायतो संतोश जालो. कित्याक पवित्रिंदाद आमकां आमचें बूक तांबोवचें कोणें, बूक तांबोवचें कोणें, देवा बापान,
देव बाप रसणार आणि पोसणार. होय की नाही? देव बाप रसणार आणि पोसणार देव बाप थंय आसा. जेजू क्रिस्त कितें करता? आमकां सालवासां वाडटा आनी त्या पासून तूं जो आंबावतीस कितें म्हणटा, पळया देवाची शेळी संवसाराची पाप करता ती. पळया देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. आमचें पातकां कानून आमकां सालवास दवरून दिल्लो जेजू क्रिस्त थंय आसा आमची पातकां भोगसोवच्या मुखान. आनी उपरांत पवित्रत्मा आसा. आमी ताळणेंत पडनाशें देवा बाबाची भुरगीं जावन आनी त्या बापाक आब्बा बाबा म्हणचें भाग दिवचो पवित्रत्मय थंय आसा. त्या पासून हांवें म्हळें हें आमचें भाग. आमचे बापा म्हणलें मागणें आमकां मेळ्ळें आमचें भाग आनी आमी संतोश पावचे. हें फुंक्याक मेळ्ळां आमकां. आमी एर ट्रॅवल एजन्सीक आमी पयशे दिता, लाखा कडल्यान पयशे दिता. हांगा आमी पयशे दिवचे म्हूण नाका. बगर जेजू क्रिस्त म्हजे खातीर ताणें तें आमकां दिलां. हें जावन आसा आमचें भाग. त्या पासून म्हळें एक पॅकेज. आनी तिसरें ह्या आमच्या बापांत म्हज्या मोतीच्या म्हज्या कुडीच्या म्हज्या आत्मीक जिविताक जाय आसचें सगळें आसा. म्हज्या कुडीक कितें जाय? खाण जाय. आनी तें आमी मागतो. म्हजो दिसपोरचो ग्रास म्हाका दी. आनी जेन्ना दिसपोरचो ग्रास म्हाका मेळटा ना, म्हज्या हाता पांयांक भोळ आसा आनी हांव काम करूंक शकता. आनी उपरांत कितें? म्हज्या मोतीक समाधान दी. मोगळ भाव भयणीनो, जेन्ना आमी पांथां करता आमचो संबंद तुट्टा देवा बापा थंय आनी मनशा थंय. आनी कितें जाता? आमच्या मोतीक एक तराची इराराय बेजाराय जाता आनी आमच्या मोतीक समाधान आसना. त्या पासून आमी कुंभसाराव्याचें आनी पातकाचें बोगसाने मेळचें आनी तें आसा आमच्या बापा म्हळ्ळ्या मागण्यांत. आनी जेन्ना आमी आमच्या बापा मागणें म्हणलें म्हणटना आमचो संबंद परत एक जाता देवा बापा थंय मनशा थंय आनी आमच्या आत्म्याक जाय आसचें सालवासांव थंय आसा. जेन्ना आमी पुरा पळटा आमच्या आत्म्याक जाय आसचें सालवासांव आसा. त्या बापा लागीं पुता लागीं पवित्रात्म्या लागीं आमी एक जाता आनी आमच्या पेल्या थंय आमी एक जाता. त्या पासून म्हणलें हांवें एक कॉम्पॅक्ट फूल पॅकेज. पयशे दिवचे म्हणली गरज ना. बगार तुवें सदांच त्या बापाक पवित्रात्म्याक आनी जेजू क्रिस्ताक विदेश जावन ताका फेथफूल रावचें तितलेंच पुरो. तर मोगाळ भाव भयणो, हे आमी आमच्या बापा नियाळतना कितें आमी समजूंक जाय. आमची मागणी काळजाची मागणी जायचे, वोंटाची मागणी जावं नजो. जावं बरो म्हजें, जावं एजक, जावं बरो धर्मीक भयण, जावं बरो तुमी लायक. आमचें मागणें काळजाचें मागणें जायचें. जेन्ना आमचें मागणें काळजाचें मागणें जाता ताका प्रतिफळ मेळटा. पळया बायबलान कोणाचें एग्जाम्पल तुमी काण घेया. तांचें मागणें काळजाचें जालें, व्हडल्या व्हडल्या आवाज करन, ह्या व्हडले व्हडले बॉबे घालन, ह्या व्हडली व्हडली लांब लांब मागणें करता. आनी म्हणलें न्ही, सोम्या हे तुजी चार अंदस्ती हांव आसा. तिका प्रतिफळ मेळ्ळें. सर संत तिका भागी म्हणटात, मोरी आमकां आसा थंय. त्या पासून पोयत पुस्तक म्हणटा तांच्या वट आनी मात म्हाका ती स्तुती गायतात, पूण तांची काळजां म्हज्या तोंड कितलें मैल हांव पयस आसात. तांच्या वट आनी मात म्हाका स्तुती गायतात, पूण तांची काळजां म्हज्या तोंड कितले गे पयस आसात. आनी हें मागणें आमकां शिकयता आमचें काळजाचें मागणें जावचें म्हणून. दुसरें, हें मागणें म्हजें न्ही, हें समुदायाचें मागणें. हांगा मी माय सॅल्फ आय म्हणलें ना, इगो करूंक सादें. आमी हें मागणें म्हणटा कितें म्हणटा? आमच्या बापा आमच्या म्हज्या म्हणना, म्हजी पातकां बक्ष म्हणना, आमची पातकां बक्ष म्हणटा. आमकां वायटांतले निवार म्हणटा. थंय स्वार्थ ना त्या मागण्यांत. आनी आमच्या मागण्यान आमी हांगा दिंबी घाल मागणें करतना जायते पटी आमचो स्वार्थ थंय आटापून आसा, पूण ह्या आमच्या बाबा मागण्यांत थंय स्वार्थ ना. मोगाळ भाव भयणो, एक समुदायाचें मागणें तें जाता. आनी तिसरें, एकवटाचें मागणें. कशें त्रिंद थंय एकवटान रावता. जेन्ना आमी सर सांगात म्हणून हें मागणें करता, एकवटांची ओंक आमी पेसावता आनी मुखार वेता. आनी हें अती गरजेचें. आमी अरियेकली हांगा आसली एक पवित्र सभा आनी सगळीं सांगातां मेळटना एक पवित्र सभा जाता. हेंच जालें तें तेग जण त्या उज्याच्या आकट्यांत उलपून आसतना ती एक मनीस जाले. तांचें मागणें एक जालें आनी तो देव बाप तांकां राखता. आनी आपोस्तल आनी मोरी सांगातां मेळून एक मागणें करून ते उज्याचे आकटे तांचे वयर येवन रावतात. एक पोटाचें मागणें जावन आसा. हें मागणें जावन आसा बोक्सानाचें. जेन्ना तूं बोक्सूंक तयार आसाय तदाळा मात ह्या मागण्याक मोल आसा.
आदल्या आमचे बाबा वोंटाचें मागणें मांस जातालें, बॉक्सानाचें मागणें. त्या पासून आमी इगर्जी येवचें पयलें, पयलें आमी बॉक्सानें मागता आनी उपरांत आमच्या बाबा म्हणलें मागणें म्हणटा. वय गिनी वय गिनी आं पळया, त्या पासून इगर्ज माता बोझ जाणवायची. इगर्ज माता आमच्या जिवितांत आमच्या सलवासांत कितें जाय पुरा सारक्या रितीन दिता. आनी चवथें जावन आसा एक भरवशाचें मागणें. आमी तें आमच्या बाबान मागणें कितें मागता, सर्गींचें राज. कालें म्हणटा जेजू क्रिस्त, संवसाराच्या आरंभांतानू तुका तयार केल्लें राज आसा, येवन स्विकार कर. आमी कितलें योग्य हें सर्गींचें राज स्विकार करूंक. आमकांच व्हरोन पळया, म्हाका हांव व्हरोन पळयतां, तुमकां तुमी व्हरोन पळया. हें सर्गींचें राज स्विकार करूंक हांव कितलें योग्य. ताकाच म्हणलें हें भरवशाचें मागणें. म्हाका भाव भयणीनो, आमी भिकारी न्ही, आमी भिकारी न्ही, आमी जेजू क्रिस्ताचे कालें भाव आनी भयण, बापाचे पूत आनी धू. त्या पासून आमी आमच्या बापा मागण्याक कितें म्हणटा, म्हज्या बापा म्हणटा, आमच्या बापा म्हणटा. पळया थंय एक सळावळ आसा, थंय एक संबंद आसा, बाप आनी पुता मदीं एक संबंद आसा. तुमच्या घरा तुमी कितें मागतात गी, तुमच्या घरा कितें वस्तू काडूंक तुमी मागतात गी, ना न्ही वसून काडटात न्ही गी, तुमकां भूक लागल्यार तुमी वसून मागतात गे, बापा म्हाका दी म्हणटा दी, ना ते भिकाऱ्याने मात करचें, बागला बागला येवन मागचें. पूण जर तर तूं देवा बापाचो पूत या दू जेजू क्रिस्ताचो भाव भयण, कितें जावंक जाय, तुवें त्या प्रमाणे जियेचे. जेन्ना तूं आमच्या बापा म्हणटाय, तुजें जिवीत त्या बापाच्या पुता वरवीं या दुवे वरवीं जायचें. नातल्या ताका मोलना त्या आमच्या बापा म्हणल्या मागण्याक. आमी म्हणटाले हांव म्हणटाले हांव आनी म्हणूनसू येताले हांव. त्या पासून मोगाळ भाव भयणी न्हू, हांवें आयच्या मिसाच्या सुरवेर म्हणलें, आमी सर्गीच्या राजाची हक्कदारां. जर तर तूं हक्क म्हणटाय, तुका थंय जबाबदारी आसा. जर तर तूं जबाबदारी पाळनाय, तुका खंयचे हक्क आसा तें राज काणगोंक आसा गी, ना ना. त्या पासत म्हणचे मोगाळ भाव भयणो, ह्या आमच्या बाबा मागण्यांत जायतीं सदां आटपून आसात. फूल पॅकेज आमच्या जिवितांक, सालत्या जिवितांक आनी येवच्या जिवितांक जाय आसचें पुराय आसा. कितले पटी हांवें हें मागणें भोव भक्तीपणान म्हणलां, हांव जावंक पुरो, तुमी जावंक पुरो, हांवें जायते पटी म्हणू ना, तुमी जायते पटी म्हणू ना. पूण जेजू क्रिस्त परत एक पटी आमकां आपोवणें दिता. मोगाळ भाव भयण, आमचो देव मोगाळ देव, काकुळदार देव. त्या पासून आमकां हें भाग दिलां, फूल पॅकेज दिलां, फ्री दिलां, आमच्या हातान दिलां. जर तूं आपणेताय हें सोडताय, हें तुका आनी म्हाका सोडलें. आनी ह्या आशीर्वादाक ह्या समेसाच्या बलिदाना वेळा आमी मागून घेवया. आमेन. भेटून दिता म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदेदा देवा बाबाक मानतात असलें जावन मागात. मोगाळ भाव भयणीनो, आज आमचो गोळी बाप तसो जल्म दिवस आचरण करता. प्रत्येक रितीन ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार ताचे पासत ताच्या मिसा पासत आमी मागया. देवा आमच्या बापा, तुज्या मुखारी देणी आमी हाडून दवरता. तांचे वरवीं आमचे कुडीचो जीव तूं सांबाळताय आनी ती संस्करण आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय. तर कुडी आत्म्याच्या पोशणा गरजेचें खाण जेवण सदांच आमकां फावो कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसो, तुमच्याय सोवे आसो, आमची काळजां उबारुया.
आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्पदेदर आणि सासनाच्या देवा सरकाळी आणि सरतई जिजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो सर्गीच्या रासा खातीर आपलें जिवीत जिजूक भेटयलें त्या भक्ता पासो तुज्या विचित मोगाची मांडावळ आमी वाकणटाव आपल्या आरंभाच्या पवित्रपणा तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्यास्त जिवितांत तूं आमकां साकोंक दिताय देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तांक सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता धडपारासो सर्वेस पोरतो सर्गानी सोमसा भरला तुझ्या वैभावा म्हणून सर्गी तुकाचे जे सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे म्हणून सर्गी तुकाचे जे बापा खरोच तूं पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची जर जावं ती तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून इदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सम्या जिजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण जाता अस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी यांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत पातकाचें बक्षणें मेळच्या तुमचें पसत आनी समेस मनशां पसत हें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात भवर तसो गुड परगटूया तुझ्या कुसानी पुन्हा जीवन पुन्हा भरवी तुवे आमका सोडलाय सोमिया सुसाराच्या सुरभंधारा आमची सोडभोग बाबा जेजू समोर नसो आनी पुन्हा जिवंतपणास आमी भक्त मनी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडोवण्याची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जे तुजी कुडें रगत सेवतल्या आमा समेस्तां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा अख्या प्रितमेचे न्ही विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा
लुवीस पावल आमच्या गोळी बाबा आणि सगळे आयासाकी बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पूण हो जिवंतपणाचो भरोसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर. तांकां आनी तुज्या इश्ट खातीर मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पसळीत मुखा म्हण पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कार मरिये देवाचे माये संगाती सांजुजे ती सोपती भगे वंदन करता आनी सरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या संगाता तुजी महिमा घेवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एक पोनान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो आमकां वर्तें भाग जेजू क्रिस्तान दिलां ताच्या स बापाक आब्बा बापा म्हणचें भाग. आतां भक्तीपणान आमी हें मागणें करया आनी आमचें बरेंपण आमी जोडून घेया. आमच्या बापा सगींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारां जावं. आमचो दीस परतो रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सगळें हांव बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणलें पडूं दिनाका. पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशन नात्रेक केल्या आमकां तुज्या उज्या काकोल दिन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांदांतली वाटय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पोळी सभेच्या भावताचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाग. सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सोवे आसो माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. ही देवाची शैली संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शैलीच्या जेवणाक आपोवणे मेळ्ळी आमी समेस्त सुभागी. पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आता जेजू येत
प्रीतीच्या बापा तुझ्या तंत्र आम्ही घेतला ते जेजूच्या रक्ताचे जवान तुझे सवय आमच्या एकपणाची खुना ह्या जेवणावर तुझे पवित्र सभेन काल जावन असो एकवट दिसान दीस वाडय आम्ही मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तावर वे सर्वेस्व तुमचे सवय आसो आणि सर्पदिदा देव बाप पूत आणि पवित्रात्म तुमचे वैर आशीर्वाद घालो वसुनियात ख्रिस्ताच्या शांतीन तुमका धाडता देवाचे उडोवका दोन शाबासकेची उतरां हांव देवकोन मॅक्सनाक फडयतां हे ह्या गांवचे न्ही हे वर्सायचे पूण आज ताणें हांगा येवन आमच्या गांवाक येवन कन्नडा शिकोवन कन्नड लिपी शिकोवन कन्नडांत वसला आनी भोव बरें करून वसला त्या पासत हांव ताका शाबासकी पडयतां आनी अशें उर्बेवंत युवक मुखार येवन दी आनी कार्मेल वट्टांत वाडोवन दी म्हणून म्हजें मागणें जावन आसा सर आमी दिंबी घालया प्रागाचे बळकाचे नव्यान मनशाच्या भुरग्या सांगता रावसो म्हणटा तुमी प्राग असो जेजू बाळक म्हणटा कितले सर तूं म्हाका अवमान करताय तितलो सर हांव तुका शिवयता आमचे सर विनवण्यो आमचे कितें इरादे आसात आमचे कितें आशा आसात सुमी जेजू बाळक जेजूच्या पांयतळा आमी समर्पया आमकां कितें जाय कितें नाका आमचो बाप सदांच जाणा हें सामी आयच्या वचपांत आयकलें बापा मुखार आमी ताच्या भुरग्यां बरी दिंबी घाल मागया एका भिकाऱ्या बरी न्ही ताच्या भुरग्यां बरी आमी दिंबी घाल ताच्या मुखार आमी मागया आमचें हक्क हें सांगात आमी म्हणया हे भग्यवंच बाळका तुजी सरपदी अजा बेतरान उगडप केली आसता आनी तुजो हात बेसांव दी उखलो आसता तुका पातयेन उलो मारतल्यान सकडां दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी बर आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं आनी देवा असो पुत मनीस जालो नमान बरे कृपेन बरयले सुमी तुजे सांगाता स्त्री हांवे तेतून सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचो जेजू आनी देवा सोबत मनीस जालो मोगाळ भाव भयणीनो देवा सोबत मनीस जालो बो व्हड मिस्तेर आमच्या बाबा म्हणलें मागणें एक मिस्तेर आनी तेंच मिस्तेर येदळ आमी म्हणलें आनी हें मिस्तेर आमी म्हणटा आसतना आमकांच बाळकाच्या बांयदळ आमी समर्पया आनी देवा सोबत मनीस जालो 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 महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांक आनी आयक आमचे मागणें महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांक आनी आयक आमचे मागणें महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक
जिस बड़का आमचे बेसा गला आयकमचे मगने जिस बड़का मगने याज पचा जिस बड़का आमचे बेसार खास अचे तुझे काकुल तुझी दिश्त गाल मुण तुझे उकार में सरपड़न मागता तुझे इतले बिन मोदीन बरले मोवाड़ काळीज आमची मागणी स्विकारसुंदी आणि इतले आंतरिकान मागची कृपा आमकां दिवन दी खाड आमचे वयले सर कश्ट निरासपण तुझी कुमोग आनी वजवण आमकां धाड बापा आनी पवित्रात्म्या संगता आनी तुका वर्णुच्या सदां सर्वता आमें हांवें येतलोच म्हळें आमची मागणी जायचे बापाक हो गुलाब दिवची बापाक अर्घां दिवची आमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण जालां जायतीं मात कार्यां जाल्यां अजदीम भी हे पडून बाळकाच्या ह्या पुनशेताक आमी आयल्या तर ताणें आमच्या जिवितांत केल्ल्या महात कार्या वरवीं त्या पसत आमच्या जिवितांत केल्ली सर उपकार आमी हे नियाळया बाळकाचे जग आमी काळजांत पावनार गां दिव्या सांगात आमी मनिया हे बहुदार बाळो जेजू तुज्या मुखार आमी सरपडटा तुवें आमकां दाय केल्या ह्या वेळ उपकारा खातीर आमची अर्घां पेटोवंक आमी आयल्या तुजे काकूल ते आमी वर्णयतल्या तूं जावन आसा आमचो देव रचनार आनी समळणार आमची सगळी पातीनी तुजेर आमी दवरता तुजे आज्या पाच्या ही म्हाजी बरी फार तुजे भक्त सगळ्यांनी विसरून दी सर क्रिस्तांच्या बाळपणाक मानवन दी आनी तुजी गणती मयमी जोडून दी सस्तुती आनी महिमा जावन तुका बळक जेजू आमें पिडेस्ताचेर मागणें तुमच्या हजेरपणांत आमी सर्व हें आसा आमी ताची भुरगीं तो आमचो बाप आमच्या कुडीक आत्म्याक आमच्या मोतीक कितें जाय तो जाणा पूण तरी पणी आमी ताची भुरगीं आमचे हात उदार येदन ताच्या मुखार आमी आयल्या हात उदार येदन आयल्या कित्याक आमी वळखून घेता ताचे मुखार आमी कांयच न्हय ताच्या मुखार आमी कांयच न्ही कित्याक आमी खाली ताची एक रचना तो रचनार ताचे वयन आमी कितेंच करूंक शकना म्हणल्या मनोभावान आमी ह्या पुनशेताक ह्या आलतारी मुखार आयल्या त्या पसत आमी आमचें जिवीत समर्पूंक जाय तेन्ना मात आमकां त्या सोम्याची करी वळख जाता आनी तें भोगाक आमकां येता म्हजो बाप म्हजे लागीं आसा सदांच म्हज्या भगलेन आसा म्हज्या मुखलेन आसा म्हज्या कुटुंबांत आसा म्हज्या सर संगतीन आसा म्हणलें तें भगप म्हाका येता त्या पसत आमकांच आमी संपूर्ण रितीन त्या बापाच्या हातांत आमी समर्पया आमच्या मोतीन कितें आसा आमच्या कुडीन कितें उणेंपण आसा आमच्या घरा कितें उणेंपण आसा आमच्या कुटुंबान कितें उणेंपण आसा आमच्या शेजाराक कितें उणेंपण आसा हें सर्वच त्या बापाक आमी समर्पया मागण्याक वेळ ना काळ ना घड ना खाळजाचें मागणें त्या बापाक सदांच आयकता त्या पसत आमचें मागणें काळजाचें मागणें जावन बापाक आमकां समर्पया सामात्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुमया त्या वेळ जुजून ताच्या शिसांक म्हणलें ये या म्हजे सशी सोमेज तुमी कश्ट येतले न्हू आनी वजन वावयतले न्हू हांव तुमकां विशव दितलो म्हजें जू तुमच्या कांदार घेया आनी म्हजें लागचें शिका कित्याक भोळ्या आनी कालत्या काळजसो हांव आनी तुमकां समाधान मेळटलें कित्याक म्हजें जू वावोंक सुलाभ आनी म्हजें हो जें आळू देवाचें उतरें मोगाळ भाव भनीनो आमच्या लागीं जायते इरादे आसात प्रत्येक रितीन मागीर आमच्या भुरग्यां पसत जायतीं भुरग्यांक आयल्यान तांकां रजा आसा त्या पसत आयल्या तांच्या पसत मागा त्या आत्म्याचो स्पिरीत सदांच तांच्या जिवितांत आसूं बरीं भुरगीं जावन आमची क्रिस्ती भुरगीं बरीं जावं सदांच उर्बेन बरयल्लीं मोगान बरयल्लीं भुरगीं जावन वाडोवंक तांकां तांच्या पसत आमी प्रत्येक रितीन मागीर आमच्या कुटुंबांत जायतीं पिडेस्तां आसात आस्पत्रेन जायते पिड आसते आसात तांच्या पसत आमी मागया आमच्या शेजारा जायती पिडेस्तां आसात आमच्या शेजारा जायती हिंदू लोक आसा मुस्लीम लोक आसा तांच्या पसत आमी मागया तेंच त्याच बापाची भुरगीं तीं तांच्या पसती आमी मागया आमी मागया आमच्या घोवळी बापा पसत जायती वसत आनी वावर केला
आनी मुखारी तसो वावर तांकां करूंक जाय आसचें बोल भलायकी समाधान मेळोन दी म्हण मागया मागया हांगा वस्तिकाच्या सर पात्रापा बसत भावां बसत सदांच समियाक सरी जाल्लें जिवीत आनी जिवंक तांकां आदार जावं दी म्हण मागया सांगात आमी मनिया आमच्या बापा सगींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां तुजी खुशी सगळां जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस परतो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकिल्ली हांव बक्षिता तशें आमची पदकां बगस आनी आमकां दाळ्ळें पडून दिनाका तूं येतलें आमकां निवार आमे सर आमची तकली बागोवया आनी सोम्याचो आशिर्वाद मागून घेवया सोमी जेजू क्रिस्त तुमचें सोमें रावूं आनी तुमचें संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावं आनी तुमकां सांबाळो तुमच्या मुखल्यान तो रावं आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावं आनी तुमकां राखूं तुमच्या वयर तो रावं आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पोयत आत्म्या समे जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक आमेन नमन तुका मोगे सारका नमन तुका जेसू पायका नमन तुका मोगे सारका तुका वंदिता तुका वंदिता भुकारां तुजा आस्तीन वासरका मेटयता Oh